आकाशवाणी पणजी केंद्राचो मादय चॅनल खबरां विभाग तुमचे मुखार सादर करता 2025 वर्स अयोध्या सावन युनेस्को मेरेन ह्या विशयाचेर खाशेली कार्यावळ. प्रश्नोत्तराचे हे चर्चेत वांटो घेतात तेजा मळेकर. फाटल्या कितलेशेच दशकां पासून भारताची संस्कृती नेटान फुडें वचत आसा. हीच सांस्कृतिक गती घेवन भारतान 2025 वर्सान प्रवेश केलो. 2025 वर्सान भारतान आपली सांस्कृतिक शक्ती कशी दाखयली ते विशयी सांगात. भारतान अंदू ज्या पद्दतीन आनी आत्मविश्वासान आपली संस्कृतायेची सुरवात केली ते पळोवन सगळो संवसार अजाप जालो. 2025 हे वर्स भारताच्या संस्कृतायेक किनाऱ्या वयल्यान राष्ट्रीय अस्मितायेचें केंद्र करपी वर्स जालें. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताची 150 वर्सां अभिमानान साजरी केली. प्रजासत्ताक दीस परेडान भारताचे गिरेस्त आदिवासी आनी सांस्कृतीक दायज दाखयले. विक्रमी असो महाकुंभ प्रयागराजान जालो. संस्कृती मंत्रालयान मध्य प्रदेश सरकारच्या सहकार्यान लोकमाता अहिल्याबाई होळकर हांची 300वी जयंती भोपाळान मनयली. तमिळनाडून चोल सम्राट पयलो राजेंद्र चोल हेंच्या योगदानाची याद करपाक आदी तिरुवतीराय उत्सव आयोजीत केलो. भारताची मराठा लश्करी लँडस्केप युनेस्कोच्या संवसारीक दायज वळेरेंत भारताची 44वी मालमत्ता म्हणून नोंद जाल्या. भारताच्या हातबरप दायजाची जतनाय, डिजिटलीकरण आनी प्रसार करपाक समर्पीत आशिल्लो ज्ञान भारतम हो एक म्हत्वाचो राष्ट्रीय उपक्रम संस्कृताय मंत्रालयान सुरू केलो. ह्या वर्सा सांस्कृतीक मळार कितें घडलें तें आतां सविस्तर सांगता. 66 कोटीचो महाकुंभ हो धर्तरेचेर सगळ्यांत व्हडलो अध्यात्मीक मेळावो जालो. प्रयागराजान संवसारीक विक्रम मोडून उडोवपी एक घडणूक पळयली. महाकुंभान 66 कोटी वयर भाविकांनी वांटो घेतलो आनी ताका लागून भारताची श्रद्धा, अध्यात्म आनी परंपरा एकठांय हाडपाची तांक सिद्ध जाली. रियो कार्निवलान 70 लाख, हजान 25 लाख आनी ऑक्टोबर फेस्टान 72 लाख लोकांनी वांटो घेतलो. मात महाकुंभ 2025 कडेन ह्या सगळ्याची तुळा जावं शकना. लाखांनी लोकां खातीर हो एक वेगळोच अध्यात्मीक अणभव आसलो. पवित्र न्हंयांनी बुडटी मारल्या उपरांत भाविकांक संतां कडल्यान तत्वगिन्यानी प्रवचनां आयकुपाक गावली. पेशवाय आनी शाही स्नानाचो अणभव भाविकांक गावलो. संवसारभरांतल्या लाखांनी भक्त, संत आनी साधकांक प्रयागराजान एकठांय हाडले. हो महाकुंभ भारताच्या एकचाराचें प्रतीक ठरलो. 500 वर्सांचो संकल्प पुराय करपी प्रभू श्रीरामांच्या देवळात धर्मध्वज उबारलो त्या विशयी सांगात. 25 नोव्हेंबर 2025 दिसा इतिहासीक खिणाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अयोध्येच्या श्रीराम जन्मभूमी देवळाच्या माथ्यार भगवो धर्मध्वज उबारलो. ही कृती म्हळ्यार शेंकड्यांनी वर्सां चलपी भक्ती, देवूळ पुराय जावप आनी भारताची संस्कृती आत्मविश्वासान फुडें सरता हाचें प्रतीक आशिल्ली. सरकारान राबयल्ल्या प्रसाद येवजणे विशीं थोडी म्हायती दियात. प्रसाद येवजणे खाला 524 वर्सां पोरन्या त्रिपुरा सुंदरी देवळाचो पुनर्विकास केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रसाद येवजणे खाला परतून विकसीत केल्ल्या त्रिपुरा सुंदरी देवळाचें उक्तावण केलें. ह्या प्रकल्पाक लागून पवित्र वास्तुकला तिगून उरली. तीर्थक्षेत्राच्या जाग्यार लोकांक बऱ्यो सुविधा गावल्यो आनी 524 वर्सां पोरन्या अध्यात्मीक स्थळाक नवें रूप गावलें. सम्राट राजेंद्र चोल पयलो यांच्या दर्यावेल्या मोहिमेक 1000 वर्सां पुराय जाल्ल्याचो उगडास केलो. याचेर म्हायती दियात. सम्राट राजेंद्र चोल पयलो हांच्या दर्यावेल्या मोहिमेक 1000 वर्सां पुराय जाल्ल्याचो उगडास करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गंगाईकोंडा चोलपुरमाक भेट दिली. चोल साम्राज्याच्या नौदलाच्या पराक्रमाचो आनी आध्यात्मीक खोलायेचो दायज मनयलो. भारताच्या तमीळ अध्यात्मीक परंपराचो संवसारीक इतिहासा कडेन आसलेलो संबंद तांणी दाखयलो. वंदे मातरमची 150 वर्सां मनयली त्या विशयी आमकां म्हायती दियात.
आमच्या देशाच्या गिताच्या 150व्या वर्धापन दिसाचो उगडास करपा खातीर 7 नोव्हेंबराक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी औपचारीकपणान सुरवात केली. स्वतंत्र चळवळींक पेटयल्ल्या ह्या गिताक वर्सभर उगडास करतना 1.60 कोटी वयर भारतीयांनी आपले सादरीकरण केले. राष्ट्रीय प्रतीकाचे रुपांतर हे भौशीक चळवळीन केले. 127 वर्सां उपरांत पिप्रहवा हांगाचे भगवान बुद्धांचे बौध्द धातू परतून हाडपा विशयी सांगात. 127 वर्सां उपरांत भगवान बुद्धाचे पवित्र बौध्द धातू आपल्या देशांत परतून हाडप कायदेशीर नदरेन व्हड जैत आसा. त्याच वेळार प्रकल्प मौसम आनी प्रकल्प गज लोक ह्या सारक्या उपक्रमांनी भारताक हिंदू महासागर प्रदेश आनी आशिया भितर सांस्कृतीक पर्यावरणीय अभ्यासांत फुडारी म्हूण जागा दिली. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे 12 किल्ले युनेस्को यादीन येवप ह्या विशयी सांगात. भारताचे मराठा लष्करी लँडस्केप खाला छत्रपती शिवाजी महाराजांचे 12 किल्ले युनेस्कोच्या संवसारीक दायज वळेरेंत पावले. राजनयिक आनी कायदेशीर टूर दी फोर्सान भारताची मराठा लष्करी लँडस्केप भारताची 44वी मालमत्ता म्हूण युनेस्कोच्या संवसारीक दायज वळेरेंत यशस्वीपणान नोंद जाली आनी ताका लागून भारताची प्रतिश्ठा संवसारीक दायज शक्त म्हूण उबी रावपाक खूब बळगें मेळ्ळें. ह्या यादीन एकूण 12 किल्ले आसात. हे यादीन आशिल्ले किल्ल्यां मदीं महाराष्ट्रांतले 11 किल्ले आनी तामिळनाडूंतल्या 1 किल्ल्याचो आस्पाव आसा. महाराष्ट्रांतले किल्ले जावन आसा रायगड, शिवनेरी, प्रतापगड, लोहगड, राजगड, पन्हाळा, विजयदुर्ग, सिंधुदुर्ग, सुवर्णदुर्ग, साल्हेर आनी खंडेरी. तामिळनाडूंतलो 1 किल्लो जावन आसा जिंजी किल्लो. हे किल्ले मराठा साम्राज्याच्या वेळार दर्या आनी डोंगरांचेर बांदले. ह्या किल्ल्यांचो वापर त्या काळार संरक्षण, वेपार आनी प्रादेशीक नियंत्रणा खातीर म्हत्वाचो आसलो. दिवाळी उत्सव युनेस्को वळेरेंत पावप कशे तरेन म्हत्वाचें ठरता. दिवाळी हो उजवाडाचो उत्सव देशभरान व्हडा उमेदीन मनयता. युनेस्कोच्या सांस्कृतीक दायजाच्या वळेरेंत हो उत्सव नोंद जाला. हे वळेरेंतलो तो 16वो भारतीय घटक आसा. काळखाचेर उजवाडाच्या जैताचे प्रतीक म्हूण दिवाळी देशभरात साजरी करतात. ह्या वेळार वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळ्या धार्मीक विधी जातात. दुसऱ्या राज्यांनी जावं परदेशांत असलेले लोक खासा करून दिवाळी खातीर आपल्या घरा येतात. घराघरांनी रांगोळी घालतात, दिये पेटयतात, तरेतरेची खावपाची जिन्नसां करतात. समाजीक सहभाग हांचो आस्पाव आशिल्ली आनी भारतीय संस्कृताय दाखोवपी हो एक सण आसा. ह्या नामांकनान देशभरांतल्या विंगड विंगड समाजांनी, कलाकारांनी आनी विद्वानांनी दिवाळीचे म्हत्व आनी परंपरा युनेस्को मुखार मांडली. ह्यान पयलीं युनेस्कोच्या वळेरेन समाविष्ट केलेल्या भारतीय घटकां मदीं गरबा 2023 वर्सा, दुर्गा पुजा 2021 वर्सा, कुंभमेळा 2017 वर्सा, योग 2016 वर्सा आनी रामलीला 2008 वर्सा ह्या वळेरेन पावले. हातबरपा सांबाळपा खातीर ज्ञान भारत कशे तरेन म्हत्वाचें ठरतलो त्याचेर उजवाड घालात. भारताच्या व्हड हातबरप दायजाची जतनाय, डिजिटलायझेशन आनी प्रसार करपाक समर्पीत आशिल्लो ज्ञान भारतम हो म्हत्वाचो राष्ट्रीय उपक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुरू केलो. ह्या म्हत्वाच्या प्रकल्पान भारताच्या गिन्यान परंपरे खातीर संरक्षण, नवनिर्माण आनी जोडणी हांची पोर्टल पद्दत सुरू केली. जयती जय ममः भारतम हाणें कशे तरेन गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड तयार केलो. प्रजासत्ताक दिसा जाल्ल्या परेडान जयती जय ममः भारत हे सांस्कृतीक सादरीकरण जाले. 5000 वयर कलाकारांनी वांटो घेतिल्लो आनी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्डान मान्यताय मेळिल्ले हे सादरीकरण भारताच्या आदिवासी आनी लोक दायजाचो एक दोळे दिपकावपी देखावो आशिल्लो. तशेंच तरणाटे सत्तेचे आनी एकचाराचे प्रतीक आशिल्ले. लोकमाता अहिल्याबाई होळकर आनी सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या जयंती निमतान अंदू वर्साचे खाशेल्लेपण कितें आसलें तें सांगात. लोकमाता अहिल्याबाई होळकर हांची 300वी जयंती भोपाळांत व्हडा उमेदीन मनयली. तिची कांयच उणाव नासलेली शासन वेवस्था आनी तिणें केल्ले सांस्कृतीक जीर्णोद्धार हाचो उगडास केलो. 18व्या शेंकड्यांतली मालवा राणी
जेंका त्यांच्या धार्मिकता, न्याय आणि लोककल्याणा खातीर लोक वळखतात. त्यांच्या 300वी जयंती निमतान देशभरात कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. तशेंच खाशेली नाणी, शिक्के सारकिल्ले सरकारी उपक्रम राबयले. अहिल्याबाई होळकर हांच्या व्हड दायजाचेर भर दिवपी प्रदर्शनां आयोजीत केली. देवळाचो जिर्णोद्धार करप, मुळावी बांदावळ तयार करप आनी महेश्वरी साडी सारकिल्ल्या कापड कलेचो तिणें प्रसार केलो. एक प्रतिश्ठीत भारतीय राजकर्ती म्हूण तिचो दर्जो अजुनूय कायम आसा. आतां सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या बद्दल सांगता. राष्ट्रीय एकता दिसा निमतान सरदार वल्लभभाई पटेलांच्या 150व्या जयंती खातीर आनी डॉ. श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांच्या 125व्या जयंतीच्या निमतान विशेष नाणी आनी तिकिटांचें उक्तावण केलें. सरदार वल्लभभाई पटेल हांची 150वी जयंती 2 वर्सांच्या म्हणजेच 2024 ते 2026 मेरेन स्मरणोत्सवासह मनयता. भारताक एकठांय हाडपी लोहपुरुश म्हूण ताच्या भुमिकेचेर लक्ष केंद्रीत करून तांचो उगडास करता. 31 ऑक्टोबर 2025 दीस एकता दीस म्हूण मनयता. त्या निमतान एकता मार्च, आभासी संग्रहालयां आनी राष्ट्रीय एकचार आनी ताच्या दायजाचेर भर दिवपी श्रद्धांजली उपक्रम राबयता. हातूंत स्टॅच्यू ऑफ युनिटी, देशव्यापी परेड, ताच्या राजकारणीपणा आनी दृश्टिकोनाचो भोवमान करपी एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यावळी सारकिल्ले उपक्रम हांचो आस्पाव आसा. डॉ. श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांची 125वी जयंती 6 जुलय 2025 ते 6 जुलय 2027 ह्या 2 वर्सांच्या राष्ट्रव्यापी स्मरणोत्सवासह आयोजीत करता. संस्कृताय मंत्रालय ही कार्यावळ आयोजीत करता. राष्ट्रवादी, शिक्षणतज्ञ आनी संस्थापक म्हणून तांच्या दायजाचेर भर दिवपा खातीर अंदुवर्सा प्रदर्शनां, परिसंवाद, नाटकां आनी तरणाट्यांचो आस्पाव आसलेल्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यो. तांच्या एक राष्ट्र एक संविधान दृश्टिकोनाचेर भर दिवन ह्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. राष्ट्रीय फुडाऱ्या कडल्यान खाशेली नाणी प्रकाशीत केली. कलम 370 आड ताणें केल्ल्या झुजाचेर आनी राष्ट्र निर्मितींतली भुमिका हांचेर भर दिलो. तशेंच विठ्ठलभाई पटेल हे भारताचे पयले सभापती जाले. त्या निमतान 100 वर्सांचो उगडास करपा खातीर राष्ट्रीय वक्ते परिशद घडोवन हाडली. तातूंत देशभरांतल्या अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतलो. विधिमंडळ स्वातंत्र्य प्रस्थापीत करप, संसदीय खातें तयार करप, सभापतीची भुमिका घटमूट करप हातूंत पटेल हांणी केल्लेल्या यत्नांची याद केली. लोकशायेची आवय म्हूण भारताची आशिल्ली तांक आनी विविधताय हाचेर भर दिलो. देव बरें करूं. आनी इतल्यान अयोध्या सावन युनेस्को मेरेन हो चर्चात्मक नियाळ सोंपलो.